आम आदमी पार्टीचे सरकार सदांच म्हणटा की आमचे हॉस्पिटल्स हेल्थ केअर सेंटर आमचे पळयात, हेल्थ केअर फॅसिलिटीज पळयात किंवा एज्युकेशन हे दोन मॉडेल तुम्ही सदांच लोकां पर्यंत पावयता. धरया फाल्यां जर निवडून आयले न्ही जाल्यार तुमी आयडी हॉस्पिटला खातीर कितें प्लॅन्स आसा? आमी आमच्या पार्टीच्या मार्फत हांव ऑलरेडी केजरीवाल सरा कडेन उलयिल्लो आसा ह्या बद्दल. तेंच्यांनी म्हाका फूल एश्युरन्स दिलां तूं तर निवडून आयलो जाल्यार 2027 इलेक्शनाच्या पयलीं ज्यो कितें फॅसिलिटीज ज्यो गरजेच्यो आसा त्यो फॅसिलिटीज आमी आमच्या हिसपान कश्यो करपाच्यो आसा त्यो आमी करुया म्हणून. कश्यो म्हटल्यार आतां आमी आयज तुमकां सांगता बाणावले आमचो वेंजी बाब ताणें न्ही आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताणें आयज 450 कॅटरेक्ट ऑपरेशन केलें, फ्री केलें तें. गव्हर्मेंटाचो साथ घेवना आनी दिवकूय ना गव्हर्मेंटान साथ. ते करपाची जेन्ना नियत आसता बाबा एक लोकांक लागून सामान्य लोकांक लागून कितें तर करपाक जाय जाल्यार ती गोश्ट कशीय घडोवन हाडूं शकता. बरोबर. हय. आनी आमची पार्टी नॅशनलायज पार्टी. आमी आयज दिल्ली वाठारांत दिल्ली आनी पंजाब सुद्दां जायतीं कामां केल्या, जॉब्स क्रिएट करून दिल्या. अरावंड 65,000 जॉब्स दिले आमी पंजाब. आनी आयज हांगसर लोक जॉबाक लागून कशे रडटात आनी ते कितें जाता घडटा, कोण केस घालता कोणाचेर, पयशे घेतले म्हणटा, कितें करतात तेंच समजना. तुम्ही वेंजी बाबाले उलयले मोहल्ला क्लिनीक तुम्ही वेंजी बाबांनी सांगिल्लें पूण तो तितलो सक्सेसफूल जाल्लो असो आमकां दिश्टी पडोंक नाशिल्लो पळय. सो ताज्या बद्दल कितें विचार आहा तुजे? ताज्या बद्दल म्हाजे विचार म्हटल्यार म्हाका ते तुमकां क्लियर कट तशें हांव आयज तेजेर म्हाजी तितकी ब्लू प्रिंट आसतली तुमची हय आसा. बरोबर, ब्लू प्रिंट आसतली. फुडें वयता आसतना बाकीचे इश्यूज हांगासर आसा. फॉर एक्झाम्पल आमी म्हणटा की मार्केट. हांव कांय लोकां कडेन उलयतालो मार्केट कॉम्प्लेक्स जे आसा खुबशे जाण म्हणटाले व्हायट एलिफंट जावन पडिल्लो आसा ताचेर काय अजून पर्यंत कोण विचार करिना किंवा बाकीचे ना. तुमचो कितें प्लॅन आसा ताच्या खातीर? म्हाजो प्लॅन तेजेर अवश्य आसा. जे आमचे फीश मार्केट आसा त्या फीश मार्केटांच्यान आयज नुस्तें हाडटा आमी, तें नुस्तें घरान आमी हाडून खाता. तें नुस्तें घेवपा वता आसतना इतकी वीट दिसता थंय की बाबा नुस्तेंच नाकाशें दिसता मागीर. सो तें एक नुस्तें फीश मार्केट किंवा आमचे ते आतां इतके त्या मार्केटान जे आमचे वेंडर्स आसा त्या वेंडर्सांक कांयच थंय सोय जाल्ली ना. ते वेंडर्स सगळे बेजारलेले आसा. प्रत्येक फावटी तांकां फक्त कमिटमेंट दिवन येता पूण ते केन्नाच तांकां डिलिव्हर जायना. सो म्हाका ती कमिटमेंट तांकां दिवन बाबा ते वेवस्थीत सारके चाळणीक लावन ते डिलिव्हर करपाक जाय. बरोबर. सो ही तयारी तुमची सगळी आसतली पयलींच आसतली. फुडलो प्रश्न हांव विचारपाक सोदता. आतां यंग असल्या कारणान एकदां म्हणटा की आउट ऑफ द बॉक्स विचार करप. सो हेजो फायदो पॉलिटिक्सान तुमी हे पयलीं तुमी सोशल वर्कान तुमी इलेक्शनार तेन्नाय घेतलाच आसतलो. सो हाजो फायदो तुमी चित्ता तसो जातलो असो दिसता तुमकां एज अ यंग ब्लड आसल्या? डेफिनेटली जातलो. तुमकां आयज हांव आयडी हॉस्पिटलाचेर उलयलो. हांव आयज एकूच आयडी हॉस्पिटलाचो उलयलो पूण आमच्या गव्हर्मेंट आमच्या पार्टीन आमी कितें चिंतलां की प्रत्येक आयडी हॉस्पिटलाचेरूच कित्याक डिपेंडंट रावपाक जाय. फाल्यां तर आमची सरकार येयली गोंयांत जाल्यार आमी आनी एक 4-5 हॉस्पिटलां तशीं मोठी हॉस्पिटलां जी गरजेचीं आसा धारबांदोडा जाय पडटलीं कित्याक थंयच्या लोकांक फोंड्या येवपाक त्रास जाता. सो थंय एक करचें अशें एक 4-5 आनी तशीं हॉस्पिटलां करपाचो आमचो प्लॅन आसा. आमी ऑलरेडी आमच्या लेवलाचेर जायते कडेन आमी मेडिकल कॅम्प सेट केल्या कळ्ळें न्ही. सो इवन बाणावले आमी कॅम्प सेट करून थंय भरपूर लोकांची आमी सेवा केल्ली आसा. सो तुमी म्हणटा की आनी एक जर एक MLA मेळ्ळो जाल्यार तितलेच पार्टी स्ट्रॉंग करपाक आनी बाकीची कामां करपाक बरें पडटलें. म्हणजे बाणावले आसा किंवा बाकीची तुमची वेळी आसा किंवा आतां फोंड्या जर आयलो जाल्यार आनीक आमची स्ट्रॉंग तुमी करपाक शकतले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.